नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. पणजी महानगरपालिकेच्या नगरसेवकांनी रोहित मोन्सेरात हांकां महापौर आनी वसंत आगशीकार हांकां उपमहापौर म्हणून बिनविरोध वेंचून काडल्यात. सीसीपींतल्या सगळ्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या नगरसेवकांनी ह्या वेंचणुके उपरांत काल सोपूत घेवपाची प्रक्रिया जाली. पणजेच्या उदरगती खातीर आपूण काम करतलो अशें ह्या वेळार रोहित मोन्सेरात हांणी म्हळें. ह्यान फुडें आपूण विधानसभा वेंचणूक लडोवपाक इत्सूक आसा अशें रोहित मोन्सेरात हांणी जाहीर केलां. I would like to thank the people of Panjshir. I mean, first and foremost, none of this would have been possible without the support that the people in Panjshir have shown us. And I know it's a record, but it's a record that we've done purely in service of the people. It's a lot of work that is yet to be done, and we're hoping to discharge our duties to our best and the fullest. 1 एप्रिल सावन जनगणना 2027चो पयलो टप्पो सुरू करपी देशांतल्या पयल्या राज्यां गोंय आसतलें. ह्या टप्प्या खाला 15 एप्रिल मेरेन स्वगणनेची सुविधा मेळटली. ते उपरांत 16 एप्रिल ते 15 मे मेरेन घरांची वळेरी तयार करपाचें आनी घरांची जनगणना करपाचें काम सुरू जातलें. नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेत उलयतना भारताचे महानिबंधक आनी जनगणना आयुक्त मृत्युंजय कुमार नारायण हांणी सांगलां की ही भारताची पयली पुरायपणान डिजिटल जनगणना आसतली. घरोघर सर्वेक्षण सुरू करचे पयलीं लेगीत गोंयच्या रहिवाशांनी सुरक्षीत पोर्टला वरवीं 16 भाशांतल्यान खंयच्याय भाशांनी आपली म्हायती ऑनलायन सादर करूं येता. मोबायल ऍप्लिकेशनाचो वापर करून जनगणनेचे काम करपी कर्मचारी म्हायती एकठांय करतले. अधिकाऱ्यांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण जनगणना कायदो 1948 खाला चालीक लायिल्ल्या ह्या प्रक्रियेच्या म्हायतीच्या सुरक्षे खातीर खूब घटमूट अशी उपाय येवजण केल्या. सावर्डे मतदारसंघातलो प्रस्तावित मिराबाग बंधारो प्रकल्प जावचो ना अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी थळाव्या मिराबाग प्रकल्पाक विरोध करपी नागरिकांक दिले. ह्या आश्वासना उपरांत 49 दीस चलिल्ले आंदोलन काल आंदोलनकारांनी फाटीं घेतलां. काल दनपारां ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी आंदोलनकारांनी मुखेलमंत्र्यांची भेट घेतली. ह्या प्रकल्पाच्या फायलीक टिप्पणी घालून बंद करतलो अशें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान संबंधितांक दिलें. त्यांच्या डेलिगेशनाक जेन्ना आमी सांगला थंय बंधारो जावचो ना तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरचो. हांव आयजूय परत एकदा तांकां सांगता थंयसर बंधारो कदापि जावचो ना हे तेंच्यांनी तांकां आश्वस्त करता आनी तेंच्यांनी आपलें आंदोलन जें आहा हें आंदोलन थारोवचें आनी जर थंय बंधारो जालो जाल्यार म्हाजे कडेन परत येवचो एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांव जबाबदारी घेता. मिराबाग बंधारो प्रकल्प पुरायपणान रद्द करप, उदकास्रोत खात्यान खणून काडिल्ले 2 उदकान भरिल्ले खड्डे मूळ स्थितीत हाडप, 4.5 कोटी हॉट मिक्सिंग रस्त्याचें काम पुराय करप, अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात विधानसभेत निशेध केल्ल्यान अटक केल्ल्या 4 निदर्शकां आड केशी फाटीं घेवप अशी सगळ्यो मुखेल मागण्यो मुखेलमंत्र्यांनी मान्य केल्यात अशी माहिती मिराबाग प्रकल्पाक विरोध करपी आंदोलनकारांनी दिल्या. फोंड्यां जावपी पोटवेंचणुकेची तयारी म्हत्वाच्या मार्गदर्शक तत्वांचेर पावल्या. दक्षिण गोंय खातीर जिल्लो दंडाधिकारी आनी जिल्लो वेंचणूक अधिकारी मतदान कर्मचाऱ्यां खातीर रँडोमायझेशनची दुसरी फेरी यशस्वीपणान पुराय जाल्ल्याची घोशणा दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी केली. फोंड्यां पोटवेंचणूक मतदानाच्या 2 दीस आदीं तिसरी रँडोमायझेशनची फेरी जातली अशें तिणें सांगलां. ह्या वेंचणुकेंत 42 केंद्रांचेर मतदान जातलें. त्या खातीर 52 पंगड तयार केल्यात. वट्ट 270 कर्मचाऱ्यांचो वापर ते खातीर करतले अशी माहिती क्लिटस हांणी दिल्या. बर्च बाय रोमियो लेन क्लबात सोरो विक्री अबकारी खात्याचो उत्पादन शुल्क परवानो मेळोवपा खातीर भलायकी केंद्राचो बनावट भलायकी दाखलो तयार केल्ल्या प्रकरणात म्हापशें पुलिसांनी क्लबाचे धनी गौरव लुथरा आनी सौरभ लुथरा हांकां अटक केली. फाटल्या शुक्रारा म्हापशें अतिरिक्त जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान दोगूय दुबावितांचो अटकपूर्व जामीन अर्ज भायर मारिल्लो. हाका लागून तांचे अटकेचो मार्ग मेकळो जाल्लो. सोमारा 30 मार्चाक म्हापशें पुलिसांक दुबावीत लुथरा भावांक अटक करपाची परवानगी न्यायालयान दिली. दनपारां तांकां पुलिसांनी कोलवाळ बंदखणींतल्यान ताब्यांत घेतले आनी अटक केली. कांदोळी मुळाव्या भलायकी केंद्र अधिकाऱ्यान म्हापशें पुलिशेंत बनावट एनओसी विशीं कागाळ दाखल केल्ली. राज्यभर तापमान वाडत आशिल्ल्यान दक्षिण गोंय जिल्लो आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान भौशीक सुरक्षेचो म्हत्वाचो सल्लो जारी केला. सगळ्या नागरिकांनी सध्याच्या उश्णताय ल्हारा पासून स्वताची राखण करपा खातीर बेगोबेग जतनाय घेवची अशें आवाहन आसा, जाका लागून उश्णतायेचे त्रास जावचो ना, सादूर रावचे, हायड्रेट रावचे आनी सुरक्षीत रावचे.
पणजी जिमखाना मेंबर्स लीग किंग्स पंगडान सलग चवथे फावट रमाकांत वेर्णेकार करंडक क्रिकेट सर्त जिखून मडगांव क्रिकेट क्लब लीग सुपर स्टार्स पंगडाक हारयला. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 34.3°C आनी उण्यांत उणें तापमान 24.8°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.